The second gherav was in Darbandora. Locals' heavyweight PWD Minister Sudhin Davlikar was gheraoed and heckled by mining workers. He ultimately promised that he would meet the Prime Minister Narendra Modi within a week's time and try and resolve the mining and to restart the issue. This made clear to them that the only Prime Minister would be able to sort out this issue. Here's more. The mining stakeholders are getting more aggressive or just desperate. On Friday, they attacked the PWD Minister Sudhin Davlikar after the inauguration of the RTO office at Darbandora because mining has not restarted in the state. They felt that they are not getting interaction from anybody, even at the center. तांकां मेळ्ळें आनी तांकां सांगलें की सदांच आमी तांचे बरोबर आसा आनी आतांय हांव तांकां सांगता की आमी तांचे बरोबर आसा. कोणूय कितें सांगता तें आयकुचें न्हय. माननीय मुख्यमंत्र्यान काल डिसिजन घेतलां कॅबिनेटाक. तें डिसिजन आज न्यूजपेपरार आयलां. आमचे जे मनीस आसा सगळे ह्या मायनींग लॉबींत भितर घेवन वचपी तांचें शिष्टमंडळ घेवन आमी येता त्या आठवड्यांत प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपॉयंटमेंट मागला. तो अपॉयंटमेंट मेळ्ळे बरोबर आमी प्रायम मिनिस्टराक वचून मेळटले आनी ताजेर योग्य असो तोडको लोकांचें बरें दवरपा खातीर आमी काडटले. हांव जे वन बरोबर तुमचे बरोबर कोणूय कितें सांगता तें आयकूं नाका. हांव सांगता तुमकां कोणूय कितें सांगता. खंयचोच मनीस सद्या गोंयचो एकटोच मनीस प्रायम मिनिस्टर जो आसा तो मायनींग चालू करूं शकता आनी खंयचोच मनीस आनी प्रायम मिनिस्टर थंय कोण आसा तुमकां खबर आसा. ओगी उलयले कितें केलें हेचो अर्थ ना. सो आमी रिक्वेस्ट करुया प्रायम मिनिस्टराक की गोंयची आर्थीक परिस्थिती बिगडल्या, लोकांची आर्थीक परिस्थिती बिगडल्या, गांव डबघाईक गेल्या. आवयली गोश्ट आशिल्ली जी फायल आमी मूव केल्ली लॉ डिपार्टमेंटाक आनी लॉ डिपार्टमेंटान ती फायल प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक धाडली. आज ती फायल प्रायम मिनिस्टर ऑफिसांत आसा. अशे वेळार तो जो डेडलायन दिला ताका अर्थ ना. खंयच्याय गोश्टीक विचार करता आसतना प्रामाणीकपणे विचार करपाक जाय. हांव चॅलेंज करता जे ओपोजिशन आमचें आसा तांकां की ते चालू करता सांगा म्हाका. तांणी सांगचें आमकां कशें चालू करता तें. तुमचे बरोबर बसून मायनींगचे जे डिपेंडंट लोक आसा पळय हे सगळे तांचे बरोबर हांव तांच्या बऱ्याक बसता. आज जर तें चालू केलें आसत फक्त प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी करूं शकता. Our reporter Krishna Naik in Ponda.